कोडार बेतोडीच्या ॲग्रिकल्चर फार्मांक मोठ्या प्रमाणात आता ह्या ब्लॅक स्पॉटार लोकांची गर्दी उदक न्हांवपाक दिसून येता। गेली कितलीशींच वर्सां जालीं ह्या ब्लॅक स्पॉटार कितलेशेच जाणां बुडोवन मरण येयल्लें आसा। एकाच वेळाक 3 जाणांक सुद्दां हांगा बुडोवन जी दुर्घटना आसा, मोठी दुर्घटना घडलेली आसा आनी ताका लागून ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान हांगा जे कंपाउंड घातलेलें आसा त्या कंपाउंडाक ही गेट ना, पूण तेंच्यांनी भितर कोणाक एंट्री मेळपाक जायना म्हणून हांगा जे खणून दवरलेलें आसा। पूण लोक हांगा रस्त्यार गाडयो दवरून जे फार्म आसा त्या फार्माच्या भितरल्यान दूधसागर न्हंयक उदक न्हांवपाक वयता। मोठ्या प्रमाणान आयतारा गर्दी दिसून येयल्ली आसा। हांगा जेन्ना ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या गेटीर वचून सिक्युरिटी गार्डाक विचारलें जाल्यार तो म्हणटा आपल्याक ह्या बद्दल आपल्याक कांयच लागना, आपूण मेन गेटीर आसा, मेन गेटूच आपल्याक लागता, ही दुसरी गेट आसा ती आपल्याक लागना अशें तेजें उत्तर काय तरी वेगळेपण दिसून येयलें हे। सो हांगा खंय तरी ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाचो कांयच कंट्रोल ना असो दिसून येता, कारण हांगा एकूच सिक्युरिटी गार्ड आसा आनी तो दोनूय गेटी पळोवपाक शकना हेवूय तितलेंच खरें आसा। पूण हांगा जे ब्लॅक स्पॉट म्हणून वळखतालो आनी अंदाजे 20 पेक्षा कितलेशेच जाण हांगा बुडोवन मेल्ले आसा। ताका लागून हांगा आतां खंय तरी सरकारान तशेंच ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान हांगा कडक बंदोबस्त किंवा कडक जे पावलां आसा ती उचलची पडटली, नाजाल्यार हांगा परत ह्या ब्लॅक स्पॉटार दुर्घटना घडपाची शक्यता आसा। द वॉयस खातीर कोडारच्यान स्वप्नेश च्यारी। The voice for Coin.